श्री मारुती मंदिर मंडळ ट्रस्ट पेडवाडा मडगांव गोंय। आयज आमी हांगा 3 दिसाचो हो कार्यक्रम आसा। आयज सकाळीं हनुमान जन्मोत्सवाच्या निमतान सकाळीं 6:30 वरांचेर श्री हनुमंताक आमी पाळण्यान घातलो। ताजे पयलीं अभिषेक आरती जाल्यो आनी मागीर विनायक पराडकर हांच्या हस्तुकी ताका पाळण्यान घालप जालें। आमची काल पयरच म्हणजे एक तारखेच्यान आमची नवी कमिटी आमी फॉर्म केल्ली आसा। तातूंत भितर आमचो विवेक कवळेकर हो अध्यक्ष जाल्लो आसा, हांव उपाध्यक्ष आसा, आमचो सेक्रेटरी सदानंद नायक आसा आनी खजिनदार साई गांवस हाची निवड केल्ली आसा। तशेंच आमचे सभासद वांगडी गोविंद बोरकार हांगा आसा, अनिल कंटक हांगा आसा आमचे बरोबर। 3 दिसाच्या ह्या कार्यक्रमाची रुपरेशा कशी आसतली ती तुमकां आमचो अध्यक्ष विवेक कवळेकर हो मुखार तुमकां सांगतलो। ह्या वर्सा फर्स्ट टायम आमी 3 वर्सां प्रोग्राम करपाचो ठरयला। आयज हनुमाना ऑलरेडी आमी पाळण्यान घातिल्लो आसा। सांजचो ललीत कार्यक्रम आसतलो। ललीत कार्यक्रम हो 2 ग्रुपान आसतलो। एक डान्स स्पर्धा आसतली आनी दुसरी फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन आसतलें। तशेंच फाल्यां सकाळीं सुमार सत्यनारायण महापुजा आसतली। ती दिगंबर कामत हाजो चलो करतलो एक, आनी दुसरी आसा ती स्वप्नील रेडकार करतलो। तशेंच सांजचे ऑर्केस्ट्रा आसतलो आनी ताजे नंतर ताजे पयलीं हें आसतलें महाप्रसाद आसतलो। तसोच तिसरी दिसाचो प्रोग्राम आसा तो नाटक आसतलें, कोंकणी नाटक। नाटकाचें नांव आंडिराचो चेडो आनी सत्त सगलो वाडो। असो 3 दिसा प्रोग्राम आमी करपाचो ठरयला। ह्या उत्सवाक महाप्रसादाक जो लोक इल्लो आमचो वाडत आसा, लागीं 2000 सुमार लोक आतां जावपाक लागला ह्या महाप्रसादाचो लाभ घेवपा खातीर। तसोच आमचे बाळगोपाळ जे आसा ते फाटले 15 दीस जाले पुराय वाठार तेणें सजोवन दवरलेलो आसा। तशेंच आमच्यो सगळ्यो वाड्यावयल्यो गृहिणी आसात त्यो येवन फाल्यां आमकां रांदप शिनप कातप हे सगळ्यो त्यो करता आनी एक जेवणाक एक आपलेपणाचो थंय आस्वाद आसा। त्या खातीर हांव सगळ्या भाविकां कडेन मागतां की तांणी मुजरत येवचें आनी ह्या महाप्रसादाचो लाभ घेवचो आनी ह्या 3 दिसाच्या कार्यक्रमाकय तुमी हाजीर रावन आमची उर्बा वाडोवची। देव बरें करूं। हनुमंत हो रामाचो एकनिश्ठ सेवक आशिल्लो। आज ह्या देशाक गरज आहा ती राष्ट्राचो एकनिश्ठ सेवक जावपाची गरज आसा, जें आज मोदीन आमचे मुखार उदाहरण दवरिल्लें आसा की कांयच सगळें सोडून तो फक्त राष्ट्राची सेवक आसा। तशी जावपाची आज सगळ्या समाजा भितर अशें वातावरण जावन अशे भुरगे तयार जावपाची गरज आसा। म्हाका खात्री आसा की हनुमंत जयंतीच्या निमित्तान जे लोक हांगा येता ते मनात एक संकल्प करून वतले की आमी राष्ट्राच्या प्रती राष्ट्राची सेवा करपा खातीर राष्ट्राचे सेवक म्हणून काम करतले। ही भावना जर घेवन सगळे जाण गेले जाल्यार खऱ्या अर्थान आमी हनुमंताचें चरित्र आचरणांत हाडपाचो प्रयत्न केलो अशें हांव मानतां। मंदिराची कमिटी ही अत्यंत बरें काम करता। तांणी लोकां खातीर सोयी दिता, लोकां खातीर कितें कितें फॅसिलिटी जाय त्यो दिता। तांची मागणी आशिल्ली की हांगा जाणटे लोक येतात, तांकां त्रास जाता वयर चडपाक, तांचे खातीर एक लिफ्टाची वेवस्था जावची म्हणून। आनी आमी ठरयलां की PWDच्या मार्फत हांव हांगा एक बरें लिफ्ट घालपाचो ऑलरेडी डिसिजन जाल्लें आसा। भोवता ताजें काम एक म्हयने भितर स्टार्ट जातलें आनी जाणटे लोक जे वयर चडचें पडटा म्हणून येना आसत रावता तांकां परत पयलीं भशेन हांगा लिफ्टांतल्यान वयर वचून हनुमंताचें दर्शन घेवपाक मेळटलें। हांव तांच्या कमिटीक म्हज्यो शुभेच्छा दिता। Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.